जाल्याख्या पावलार पाव मारून वाटून सोडूया देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याख्या बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवय असो. मोगाळ भावबळांनो, देव आमचो बाप, आमी देवाची आपुरबायेची भुरगीं, पूण जायते पावटी आमी आमच्या आसण्यांतल्यान, आमच्या कुरण्यांतल्यान, आमच्या उतरांतल्यान देवाची भुरगीं कशी आमी जिवंक ना. आमच्या उतरांनी आमी दुसऱ्यांक दुखयल्यांत, आमच्या कुरण्यांनी आमी दुसऱ्यांक खाला उडयल्यांत, आमच्या आसण्यांतल्यान दुसऱ्यांक इफेन कशें भोगूंक दिलां असल्या पातकांचो उगडास करुया. आनी पातकांची दूख धरून सगलीं बराबर हांव पातकी सोरपोत विदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. हेच पासत बेगीन सदांच आनकुवार मरी सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कोरात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत विदार देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी देवा बापाच्या हातांत आमी घालुया. हे मिसां भिडयता सोंपून गेल्ल्या मार्विन डिसोजा, तेच भाशेन मार्गारिता फेर्नांदीस आयवो फ्लिंटानो तांचे सगल्या पासत सुर्गेचें सूख आमी मागुया. आयच्या दिसा लग्नाची 25 वर्सां समोरुंतात नॉर्बर्ट आनी फातिमा वेगस, तेच भाशेन कार्लोस क्रिस्तिना वेगस, तेच भाशेन लग्नाचो वार्षिक दीस सांतान आंट्रिजा बतेलो, पॅट्रिक, लिजा सिल्वेरा आनी लॉरन्स आनी लिवी कुन्या. आनी आयच्या दिसा जल्माचो दीस समोरुंता एस्मी फेर्नांदीस. सगल्या पासत ताच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. सोर पोतविदार बापा, सोम्याच्या जेजूच्या पुनर्जिवतपणाचे कूट आमी भोक्तीपणान समोरुंताव. ताणें केल्ली आमची सोडवण आमच्या जिवितांत सोपूर्णायेंत फोलादायक करून शेवटाक सासणाचें जिवीत आमकां बोर म्हूण आमी मागताव. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. इस्तेवाक पिडापीठ दिवंक सुरू केलें तेन्ना जोली मोली शिंपडले तो बावार्थी लोक फेनिजेक
शिप्रुसाक आनी आंतोनकेक पर्यंत पावलो, पूण जुदेवान भायर आनी कोणाकूय ती देवाचें उतर परगोट्टी नासली. पूण तांतलीं थोडीं जाणां शिप्रुसाचे आनी सिरानाच्या गांवांनी तीं आंतोनकेक गेलीं आनी थंय ग्रीक लोकांकूय सोम्या जेजूचें शिव वर्तमान परगोटूंक तांणी सुरू केलें. सोम्यान ताका आदार दिलो आनी जायतीं जाणां भावार्थ दवरून सोम्याशी परतोलीं. ही खबर जेरुजालेच्या पवित्र सभेच्या कानार पडली आनी तांणी बार्नाबासाक आंतोकियेक धाडलो. थंय पावतोच देवाचें देणें पळोवंक तो खुशाल जालो आनी सोम्यांक विस्वाशी रावंक ताणें तांकां उर्बा दिली, कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो मनीस आसलो. आनी सोम्याचो पाटलाव कोत्ताल्यांची संख्या जायती चोडली. उपरांत बार्नाबास पावलूक सोदून तारुस्काक गेलो आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ताणें ताका आंतोनकेक हाडलो. एक आख्खें वरोस तशें पवित्र सभेन ते जियेले आनी पुस्कोल लोकांक तांणी शिकोण दिली. आंतोनकेक शिसांक पयलेच फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. देवाचें उतर हें. देवाचें उलोवकार. तुमचो जबाब, सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात म्हणोया. सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात. पवित्र पर्वतार जें शार बांदलां तें सर्वेस्पराचें मोगाचें. जेकोबान सगल्यांक शारा नगरा परस सोयनाचें दारवटीची तो चड अपुरबाय कोत्ता. तुजे वडवीक विशीं जायते ताणें सांगून दवरलां देवाचें शारा. जबाब, सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात. म्हाका ओळखूंक बसतेल्या मदें राबा आनी बाबिलोन हांव लेखतलो, तशेंच फिलिस्तिया, तीर आनी इथोपिया त्या शारा जल्मल्ल्यान म्हूण लोक वळखतलो. पूण सिनोय सगलीं माता म्हणटलीं, कित्याक आसात तितलीं शारां तिचीं बालां. ताणें बोर व्हडत्या देवान शिनोसार तीर करून दवरलां. जबाब, सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात. पोरजाचे पोतोर सर्वेस्पोर अशें बरयता, ओमकी ओमकी पोरजा ह्या शाराक जल्मली आनी तांचे राखणूक नाचून गावूंक थंय भितर सरतले म्हणून तुजे कोपान सगल्याक तिकाण. जबाब, सगल्या लोकांनो देवाक वाखाणात. उदगात. म्हजी मेंढरां म्हजो ताडो आयकता आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजी पाटलाव करता. सोर्बेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका सुया.
हिनवाडाच्या समुयार जेरुसल्यांत बेटवणेची परब चलताली. देव मंदिरांत सालोमाच्या त्या रागणांत जेसू भोंवतालो. तेन्ना तांणी भोंवतणी एकठांय जावन जुदेवांनी ताका म्हणलें, केन्ना पर्यान तूं आमकां दुबावान दवरतलोय? तूं अभिशीक जाल्यार आमकां सारकें सांग. जेसून तांकां पोर्तिपाळ केलो, तुमकां हांव सांगतां आनी तुमी सोत मानिनात. म्हज्या बापाची नांवी हांव करतां तीं कामां म्हजे विशीं गोवाय दितात, पूण तुमी सोत मानिनात, कित्याक तुमी म्हज्या मेंढरांतले न्हय. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. तांकां हांव सासणाचें जिवीत दितां, तीं कदींच इबाड जावचीं नात आनी तांकां म्हज्या हिंडांतलीं कोणूच काडून व्हरचो ना. म्हज्या बापान तीं म्हाका दिल्यांत. तो सगल्या परस व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतलीं कोणाच्यानूच तांकां काडून व्हरूंक जायनात. हांव आनी बाप एकूच. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्त. मोगाळ भावबेळांनो, देव आमचो बाप आनी आमी देवाचीं आपुरबायेचीं भुरगीं आनी आयचीं वाचपां आमचीं उतरां आमच्यो कोरन्यो आमच्या आसण्यांतल्यान दुसऱ्यांक जेसू जावंक आपयता. रेल्वे स्टेशनाचेर घडलोली एक घडणी. मोगाळ भावबेळांनो, रेल्वे स्टेशनाचेर एक अपांगूट चेडूं, ताका सारकें दिश्टी पडना नासलें, पार्शली ब्लायंड. हे भाशेन पांट्यांत घालून आपोल विकून आपले दीस तें सारतालें. एक दीस अशेंच रेल्वे स्टेशनार बसून तें आपोल विकता आसतना यात्रेकार अयशी तशी पासार जाताले आनी जे भोंवडी करूंक आयिल्ले चुकून कोणाचो तरी पांयो हाडटा आनी ताचें पाटलें सोकलाक पडटा आनी सोकले आपोल शिवराक पडटात. थोडे पोतयांत घालून ते व्हरतात, थोडे पांयां पोंदां घालून ते मुश्तितात आनी हे एकलो पळयता, धांवून धांवून येता, सोगले एकठांय करता आनी त्या चिवळाच्या त्या पांट्यांत तो घालता आनी थोडे भोव पयशे ताच्या हातांत तो दिता आनी तो चलूंक लागता. ह्या वेळार तें चेडूं बोब मारून अशें म्हणटा, बाबा मातशें राव, आर यू जिजस. परत तें होर्सान म्हणूंक लागता, आर यू जिजस. तें ताच्या कुरण्यांतल्यान, तें ताच्या आसण्यांतल्यान जेसूक पळयता. मोगाळ भावबेळांनो, आयच्या पयल्या वाचपान जेजूच्या शिसांक पयलेच पावट क्रिस्तांव म्हूण नांव पडटा. बार्नाबास म्हणगे उमेदीन बोल्लोलो. उमेदीन देवाचें उतर पावलू सांगाता. तो जुदेवांक परगोडटालो. ताचें जिवीत, ताच्यो कोरन्यो, ताचीं उतरां पळोवन ताचो लोक तांकां क्रिस्तांव म्हूण नांव दवरता. बावतिस्मांत आमी सगलीं क्रिस्तांव. जेजू सारकें म्हजें आनी तुजें जिवीत जालां काय? आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता, म्हजीं मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात. आमकां जायते भाशेचे ताळे आयकूंक येतात. एके वाटेन जेजू बोऱ्या गोवळ्याचो ताळो, जाल्यार दुसरे वाटेन देवचाराचो ताळो. जेजू बोऱ्या गोवळ्याचो ताळो आमकां सेवेक उदारपणांत भाग्यवंतपणान आमची वाट चलूंक आपयता, जाल्यार देवचाराचो ताळो आमकां पातकाक, आपलेपणाक आनी आमचें जिवीत निराशी करता, निसणटोणान करता. हो देवचाराचो ताळो जायते पावटी आमकां बरो गोड लागता. आमकां आपले वाटेन तो ओडटा आनी आमचें जिवीत तो निसणटोणाक पावयता.
आयच्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता आसतना जेसू बोऱ्या गुळ्याचो ताळो आमी आयकुया. आमच्या उतरांनी, आमच्या कोन्यांनी, आमच्या आसण्यांतल्यान दुसऱ्याक आमी जेजू जावया आनी बोरी क्रिस्तांव जावंक ह्या मिस्ता बलिदानांत बोळ आनी कृपा आमकां सगल्यांक मागून घेवया अशें जावं. पेटोवणीच्या वेळार गायोन गावया. निश्कोळूंक निर्मूल उंडो C27 पेज 39. C27 पेज 39. मोच्या बाबुळ्यानो मोचें आनी तुमचें बलिदान सोर्वेस्परा देवाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमी आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या आदारां सर्वेस्पर मानून घेवया. सोर्वेस्परा आमच्या बापा, ही पास परबेच्या समोरमणे वरवीं आमचीं काळजां सदांच संतोश बरीत आसूं. आमचे खातीर मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो येवन तुका दिसान दीस भेटून आमची ओस्कोत सैमांत नव्या जिविताचें बळ वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परान उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. होय वर्षा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सोरपोत विदारा आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो उणोदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी वऱ्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्काची बळी, ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकांचो लांब युग सोंपलो, इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परतून सपूर्णायक पावलो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सुर्गेचें सूर दरदार निरंतरी गायता हांव तुजे मुखार. बापा खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन खोश मरोन सुसुकवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पोची.
तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळशाक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो कूट पोरकुटुया. जेसू मेलो, जेसू जिवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूचे कूड आनी रगत शेवतले आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या उर्बे एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली जी पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा, फिलीप आमचे बीश साहेबा आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेश्वरा, तुजे चाकरां माविन डिसोजा, मार्गरीदा, आयवो फिलिंतो हांची काकूत कर. तांकां तुवें संवसारांतलीं आपोवन व्हेलें. जशी बावतिजमा वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशेंच ताचे बरोबर ती आतां पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा मडींची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्यान समेस्ता तुजे पोर जोडीत मुखां मोळ पडूंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आपापले लग्नाचो रुपया उत्सव संभ्रमतेल्यांची, आपलो वाडदीस संभ्रमतेल्यांची दया कर. आपापल्या घरांनी रावन हे मिसा बेटीन वांटो घेतल्यांची दया कर. आंकवार मारये देवाची आनी आमचे माय संगाती, तिचो पोती भाग्योन झुजे, भाग्यवन दोंडूत, आमचो आस्कारी भाग्योन मिगेल आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोत विदार बापा, सोरबंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाळ बावबिळान हो जेजू म्हणटा, माग आनी तुका मेळटलें. तुज्या काळजा मनांतले मागणी देवाच्या हातान घाल. देव जाणा, देव पळयता आनी देव दितलो. ह्याच विस्वासान जेजून शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितां तशीं आमचीं पातकां बोगूस आनी आमकां थायनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सोर्बेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतलें सुटय आनी सोर आकांतांतलीं वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोर जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सोवी आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शिरे संसाराचे पाप हटले आमची कपलूत कर देवाचे शिरे संसाराचे पाप हटले आमची कपलूत कर देवाचे शिरे संसाराचे पाप हटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली कोमण्याच्या वेल्यार गायोन गावया जिविताचो उंडो जिविताचें उदक जिविताचो उंडो D23 पेज 60 D23 पेज 60 जिविताचे उदक योग्योचे नानेल्यारू जिविताचो उंडो योग्योचे उकेल्यारू जिविताचे उदक योग्योचे नानेल्यारू जिविताचो उंडो I'm so
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमची सोडवण समोरून आमी तुका गोवाचो उडो आनी दाकाचो सोरो भेटयला आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्या. हे भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गोरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशांत आमकां सोलामती पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. खुशाल जिवीत जिवंक वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळखा. शॉर्टा गायन गावया. कुशाल काळजान F12 पेज 91. F12 पेज 91. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजान देवा शांती भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया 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 हालेलुया. एकटांचे नावी हाडून घेतला उडो सोरो. एका साऱ्या आमच्या देवा कुशालकायेन दिवस गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल